बाबा उठना है रे कमा वसवासो वेट झालो ओ मशी आणि दिया बाबा उठ नाही आज काम वसपाचे मोती ना तुझ्या किले आठ झाली आणि तू मका आता उठायता बाबा ब्रेकफास्ट तरी करून वस नाही का मा मला जो ब्रेकफास्ट करून टाइम ना मला काम करून वेळ जाता हा काम करता बाबा बाबा ऐक तरी मचे एक्सक्यूज मी सर मुझे आना भितर येऊक जाता कोण तू आणि हांगा किद्याक आयला सर हांव एक गरीब भुरगो आणि म्हाका कामाची चड गरज आसा कामाची गरज आसली होय एक सांग तू कसले काम करतलो हांव कसलेय काम करूंक तयार आसा हे आणि किद्याक फोन करता काय तू पिवनाचे काम करतलो होय हांव तयार आसा पिवनाचे काम करूंक सर तू परत परत तो फोन कित्याक काट करता आनी तो फोन कोणाचो म्हजे मामीचो तो तुजे मामीचो जाल्यार तू तिचो फोन कित्याक काट करता हे सगळे सांगो तू कोण पोटाचे बुकेन चड उगत राव नाका काम करतलो जाल्यार पयली भलायकी बरी आसूंक जाय आता म्हाका फोन करून तू बेजार करी नाका म्हाका आता काम करूंक दी
बाबा तुझे आज काम बरें जाले न्हय? होय बरें जाले बाबा, म्हाका तुझे लागी 10 मिनट उलोवंक मेवतले? म्हाका आयज ऑफिसांत चड काम आसलें आनी म्हाका आतां पुरो जाला। आतां जबाबदारान भितर स्वता थंयच आसा, म्हाका सुसेग तरी घेवंक दी न्हय? म्हजो पूत आतां जाय तो बदलला। जेन्ना तो ल्हान आसलो तेन्ना म्हाजो खूब मोग कोत्तालो, म्हाका तेजो भुरग्यापणाचो जाय तो उगडास येता। अरे तो रो येवपाचो आसलो, इतलो वेळ जालो अजूनय येवंक ना। तो आनी येवपाना तेगे खबर चड आमी या घे या पी पी घे रे घे रे
म्हज्या कामाक लागून भायर सरला. कितें जालें? कांय ना रे बाबा, म्हजे जिवाक बरें दिसना आनी म्हजे वखदांय काबार जाल्या. तूं घरा येताना म्हजे वखदां घेवन येवशी? हांव आतां चड बिजी आसा. तुज्यान एक दीस वखदां घेनासतना रावंक जायना. आतां म्हाका बेश्टी सोताय नाका. हॅलो, कोण उलयता? हांव निकी उलयतां. कोण निकी? आनी म्हज्या मामीचो फोन तुज्या लागी कसो? तुजी मामी रस्त्याचेर गोड येवन काला पडल्या. आतां हांव तिका हॉस्पिटलांत घेवन वेतां. जाता तितले बेगीन तूं DMH हॉस्पिटलांत पाव. बरें, हांव येता. डॉक्टर, डॉक्टर, म्हजी मामा खूंय आसा. तुजी मामा? कोण तुजी मामा? आतांच एक मनीस म्हजी मामाक घेवन ताणे हांगा हॉस्पिटलांत एडमिट केल्या. ओ, ती तुजी मामा? होय, ती म्हजी मामा. तिका आमकां BP लो जालो म्हणून तिका एडमिट करची पडली. ती आजुनूय सिटीदान येवंक ना. हांवें म्हज्या मामाक मेळोंक जाता? पळय, तुज्यान तिका मेळोंक जाता. तिका मात तूं डिस्टर्ब करिनाका. बरें, तिका मेळता. बाबा तूं आयलो? होय मामा, हांव आयलो. आनी तुजें काम? म्हजें काम बरें आसा मामा. कामाची खबर सोड. एक सांग, तुका कितें जालें? कांयच ना रे बाबा, हांव एकदम बरें आसा. म्हाका कितें जालें?
हांव तुजी वखदां काबार जालेली न्हय, हांव ती रोखडोच वचून घेवन येता. नाका रे बाबा, म्हज्या कुशीक बस आनी राव, आनी जाता जाल्यार थोडो वेळ म्हज्या सांगाताक सांग. मा, हांवें तुका जायतें वायट केलां न्हय, तूं सांगता तें केन्नाच हांवें आयकप ना. तरी पूण तूं म्हज्या सांगाता वेळ सारो घाशेता. हांव चुकलो मामा, म्हजो गुन्यांव जालो, हांव तुजो मोग वळखूंक विसरलो. खरेंच तुजो असलो मोग आनी म्हाका खंयच सोद्यार मेळचो ना. आय एम सॉरी मामा, एंड आय लव यू मामा. आय लव यू टू रे बाबा. मामा, तुवें म्हाका बक्षिलो. वय रे बाबा, तुजे जाग्यार सांग म्हाका कितें मेळटलें. मामा, हांव तुका हेर फुडें केन्नाच दूख दिवचो ना, आनी हांव सदांच तुज्या सांगाता रावतलो. सदांच रावलो जाल्यार काम कोण करतलो, कामूय करचेचें, आनी जाता जाल्यार थोडो वेळ म्हज्या सांगाताक सार. वेळाच्या वेळार पोटाक कितें तरी खावंक जाय, आनी हें सगळें सांगपाक हांव तुजेशी सदांच आशिल्लें. देखून तुजो जिवाचो बरो करून सांबाळ कर. रॉय म्हणून नाव आयला, वस तुझा पूत न्हय, हांव ताका फोन करता. हांगाच राव. हॅलो, कोण रॉय उलयता? आतां हांव कितें करतलो? आतां म्हाका हांगासर कोणाचो आदार आसतलो? हांगासर कोण तरी आसल्यार पुरो. हांगा हे पळय चल, तर भुरगीं आसात, हांव तांकां आपयतलो. बाबा तो भुरग्या तो बेगीन हांगासर येयात. कोणाक कितें जालां बेगीन हांगासर येयात. गांवान येयात बेगीन येयात बेगीन. पळय काला पडला हांगासर, बेगीन येयात. पळयात पळयात हे पळय आंटी, हांगासर गोड येवन काला पडल्या. बाबा, हांगासर कोणाची गाडी तरी आसतली म्हाका सांगात तूं, कित्याक आंटीक डॉक्टरागेर व्हरोंक जाय. गाडी मेळटली म्हणून सायब. आतां आमी कितें करतले आंटी? आमी तुका डॉक्टरागेर व्हरोंक सोदता, पूण हांगासर गाडी ना. पूण तरी आसा आमी ट्राय. आंटी, गाडी कोण फोन मारता म्हाका दिसता गाडी येता म्हणून. हांव पळयता हांगासर गाडी येता. आंटी कोण आयला? गाडी आयले. चल आमी डॉक्टरागेर या. चल बाबा, आत मासो घाल रे. चल आंटी, उठ उठ आंटी, या यो.
तुका चोड आनी चोड देव बरें करूं. आयज तुवें म्हज्या मामीचो जीव सांबाळ केला आनी तुकाच लागून आयज म्हजी मामा जिवी आसा. हो तुजो उपकार हांव केन्नाच विसरचो ना. रॉय तूं कितलो नशिबवंत. आयज तुजी मामी तुज्या सांगात्याक आसा. जायत्या जाणांक मामीचो मोग मेळो ना. जायत्या जाणांक मामी आसनय मामीचो वालोर गमो ना. सदांच उगडास तर मामीचेर केन्नाच राग दवरिनाका. आयज तिकाच लागून आनी तिच्याच बेसांवान आयज तुवें एक व्हडलो मनीस जाला. होय सारकें तुजें. म्हज्या मामान म्हजे पासत जायतें केलां पूण हांवें म्हज्या मामाक फकत दुखूच दिलां. आतां हांव नको हांवें तिका कशें खुशाल करचें पळय तें. तुका एक संदी आसा. कितें? एकदम बरी तुजी आयडिया. तुका चड आनी चड देव बरें करूं. होय हांव तशेंच करतलो. बरें तर हांव येता. राव एक काम कर. तुजे मायक पॅक घे आनी आमगेर यो. कितें जालें? म्हजी माय पाय हे संवसारांत ना. जेन्ना हांव ल्हान आसलो तेन्ना म्हजी माय पाय सोंपली. ह्या संवसारांत हांव एक सुरें जिवीत जियेता. आय एम सॉरी. इट्स ओके. तशें दवर. मुखार कितें करूंक जाय तें हांव करतां. म्हाका तुजो नंबर दी. घे. ओके बरें बरें तर हांव आतां वेतां. घे वो तुजे मामीचो मोबायल. पूण एक मामीचो बरे भाशेन सांबाळ कर. ओके बाय. डॉक्टर डॉक्टर म्हाका तुज्या लागीं कितें उलोवंक जाय आसलें. सांग कितें जालें. बाबा तूं म्हाका खूंय व्हरता? मामा तुका पावतकीच कळटले. मामा हे पळय पावले आमी. रेडी आसा बरें. हय रे रे.
जावन आसा न्ही आनी ह्या मनशान तुका कांय डॉक्टराक घेवन देखी तुका एक सरप्रायज आसा म्हाका एक सरप्रायज आनी कसलो पळय हें जावन आसा तुजे एपॉयंटमेंट लॅटर एपॉयंटमेंट लॅटर पळय आनी फाल्यां तुका म्हाक जॉयन जा सर तुका चड आनी चड केलें बरें बरेंच एक म्हणणें आसा जरी तर तुका काट जाता दुसऱ्याक आदार दिलो जाल्यार देव तुका केन्नाच साणिना देव तुका आनीक भरपूर दोबराधान दिता आनी कितें आयज सावन ह्या संवसारांत तुका कोण ना तूं केन्ना चिंतिना कित्याक आयज सावन हांव तुजो बाब आनी ही म्हजी मामा तुजी तुजी मामा चल तुमी सांगा तातूंत मेळोन केक काडटा आमी मनीस मनशाक वळखूंक विसरता आमकां जल्मान हाडला आमकां शिकयला आमकां मोगान वाडयला आमचे खातीर रातीचे दीस केल्या कश्ट करून रक्ताचें उदक केलां आनी आपलें जिवीत काळोखांत दवरून आमकां उजवाड दिला ते मातशे आमी उपकार कित्याक विसरतात काय आनी आमी हें विसरोंक पावना आयज आमी ह्या संवसारांत बरें जिवीत जियेतात तें फकत तिकाच लागून तिका आमचे कडल्यान चड कांयच नाका तिका जाय फकत आमचो फुडार बरो जालोलो थोडोसो वेळ तिच्या सांगाताक सारलोलो आनी जाणटेपणांत तिका आमचो आदार दिलोलो इश्टानू एक जाणा जाय संवसारांतली खंयची वस्त तुमच्यान परत विकती घेवंक जाय पूण जल्मान हाडटेली तुमची मांय तुमकां परत केन्नाच मेळची ना एक मांय जावन आसा ती अस्तोरी जी कोणाचोय जागो घेवंक शकता पूण तिचो जागो कोणाच्यानच घेवंक जावचो ना कित्याक माय ती माय माय